सगळी उभी राहूया. क्रिस्तांचो काळांत आमी 4 आयतार नियाळ करतल्यो. पयले 2 आयतार जेजून म्हणलेलीं उतरां हांव नव्यान येतलो. जाल्यार दुसऱ्या एणयाची जेजूची आमी वाट पळोवन रावता जाल्यार तिसरो आनी चवथो आयतार जावं जेजूच्या पयल्या एणयाक म्हणजे जेजू जल्मलो गोरवाच्या वट्यान ताची आमी तयारी करता. जाल्यार हेंच मनान दवरया. आनी आयचो विशय आमकां म्हणटा ओकेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलून बागन फाशीस्ट शाबेत जालो जेजूचो गोवाय. आमच्या जिविताच्या ओकेपणांतल्यान आमचें जिवीत बदलून आमी जेजूचेर गोवाय जावं देवाची कृपाय क्रिस्तांच्या पयल्या आयताराक आमकां मागतना हो क्रिस्तांचो काळ आमकां जेजूच्या एणयाक भरवशान शांतीन मोगान आनी खुशालकायेन आमच्या जिविताची तयारी करून पावयता. बरीच कृपा हीच भावना मनांत धरून ही भरवशान म्हणून ही पयली वार क्रिस्तांची आमी ह्या वेळार भेटून वरवशान बोललेली आनी तशेंच आमच्या जिविताच्या ओकेपणांतल्यान आमचें जिवीत बदलूंक जायत व्हड फाटीं सरलें. असल्या आनी सबार चुकी खातीर देवा लागीं मोगसुनी मागूंक आमी दरेकलो ह्या वेळार तयार आसावी. आनी सगळ्या असोतेची करून देवा थंय मोगसुनी मागून सगळीं बरोबर म्हणया. अवपाती सोडून वेदार देवा आनी तुमकां पाव पयलीं मोचुन्या उचारान सांगता मोरांचेर आनी तोंडार उचार वायटांतल्यान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध ह्या पासून सरांत मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां पाव पयलीं म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनय प्रार्थना मागता. सरपोत बेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
हाचे मिसाचे बलिदान चिंतेसा दिनवसनाचे मनान भेटयता आनी आपलो पयलो वाशी दीस समजता सुबान पडली जावं ह्या सुपुल्याचेर देवाचो सुबां आशिर्वाद मागतना ताच्या आवय बापायचेर ताच्या कुटुंबाचेर बापाचो सुबां आशिर्वाद मागता ताचेर दुसरी कोणाचेर जातलो जल्माचो कासराचो वाशी समजता तांचो अभ्यास करून तांच्या जिविताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागली त्या वेळार भक्तीपणान वावरता आनी पवित्र दिसाचें बलिदान वाट घेता आमची मागणी आमची गोडस पातून आशिश्या बरेची मोसरी देवाच्या पांयाशी तशेंच नवे लिटर्जिकल सेवाधर्मी परस देवान आमकां सगळ्यांक बरें फावो करून मागता प्रार्थया सर पदवीधरा देवा तुवें बसयलेल्या सरवंडार बऱ्या कन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचा आमची खासा सदांच सारकीन अशें ताच्या सांगता सर्गीचाराच्या सासण्याचें सुख भोगूंक आमकां फावो आमी मागता आमच्या समयांत तुज्या पुताचें सुबत तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासण्याच्या सासणान आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्परा तूं आमचो बाप आमचो दारू हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेली आमकां फोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत दोरिना जावन आमचीं काळजां दारून कोरताय. तुज्या सेवकां खातीर तुज्या दायजाच्या कुळा खातीर परतून ये. अंतराल भिजून सकल देंवून आयलोय जाल्यार तुजे मुखार परवत गडगडून पडटले आसले. आपणाचेर पातेतोल्यान अशें वागयतलो तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केल्लें तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कळपल्या. आमी सगळीं मेल्लीं कशीं आसल्या. सगळ्यो आमच्यो बऱ्यो पोरण्यो मेळ्या आंगोस्त्रा सारक्यो. आमी सगळीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्या. वाऱ्या बोरी आमच्या पातकांनी आमकां लोटून व्हेली. तुका जागृत करच्या कोणेंच तुका उलो मारूंक ना. कित्याक तुजें मुखामळ तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाच्या आदी तुवें आमकां केली. तरी सर्वेस्परा तूं आमचो बाप आमी माती, तूं कुंबार कित्याक आमी सगळीं हातांचो वावर. देवाचें उतर हें. देवाचे मोड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूं दी. सगळीं म्हणया. तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूं दी. तूं इस्रायलाचो गवळी तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो परजोड पाखोय. तुजें बळ उक्तेपणी दाखय. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूं दी. दळबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता आमचेशी परतून ये. सर्गार तावन नदर मार. हे तुजे दाखवेळी कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेळी बाळगून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूं दी. तुज्या उजव्याक बसलेल्या पुरुशाचेर तुवें बोडिश्ट केल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर आनी कधीच तुजे सोडशिल्लीं आमी कोडसरून वेची नाव. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूं दी. बागेवन पालून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देव आमच्या बापाची आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां
मानिता कित्याक क्रिस्ताची सुसोबे देवाचे देणें तुमकां मेळना खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान सगळे भांडाराची भरती तुमकां मेळ्ळ्या भोव करून सोर परवचणाची आनी सोर जाणवायेची कित्याक क्रिस्त दितात ती गोवाय तुमचे मोडें गोड रिगल्या आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताचे प्रकाशनेक आशेवून रावतना तुमकां कसलेंच आत्म्याचें देणें उणें ना आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटा पर्यान तीर करून दवरतलो जाणें तुमकां आपल्या पुता जेसू क्रिस्ताक आमच्या सुम्याक एकवटान आपयल्यान तो देव विस्वाशी देवाचें उतर हें देवाचे गोड उपकार उद्काराक सगळीं उबीं रावया तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर जेसून आपल्या शिसांक म्हणली सोत्राय करात आनी साकरण करात तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकळो पयशिल्ल्या गांवांक वेत्या कोणेकल्या मनशा भाशेन आपले गोडदार सांडून साकरांनी जोणेकल्याक करूंक जाय तें काम ताच्या हातान घालून आनी तार राखण्याक सोत्रायन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता देखून तुमी साकून राव कित्याक घराचो धनी केन्ना येतलो तिनसाना मदयानीर वो कोंब्याच्या साकार ही सकाळी हें तुमी नकळो नाजाल्यार तो आवचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोनी मेळशे तुमकां सांगता हें सगल्यांक सांगता साकून राव जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान है वागाणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भाव भयणीनो आयज नोवेनाचो 6वो दीस आनी ह्या 6व्या दिसा ह्या क्रिस्तांच्या काळान पयल्या आयताराक आमी विशय घेतला तो ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलून वागून फ्रांसीस शाबेळ जालो जेजूचो ह्या विशयाचेर नियाळ करतना म्हज्या जिविताचेर हांवें नियाळ केलो आनी म्हज्या जिविताचेर नियाळ करतना एक घडणेचो म्हाका उगडास जालो म्हज्या जिवितांत घडलो आनी आयज ही म्हज्या जिविताची कथा तुमचे मुखार धरून जावं नियाळ म्हजो फुडें व्हर 2002 हें वर्स म्हज्या आपोण्याच्या जिविताचेर एक वादळ मोळ कशें आयलें आनी वादळ मोळ कित्याक म्हणटा म्हज्या भाव भयणीनो हें वर्स म्हज्या जिवितान जावं आमच्या कुटुंबान 3 मोडना आनी 3 मोडना कोणाची वर्स सुरू जाता थंयच आसलें जावं जानेवारी 11 तारखेर जानेवारीच्या 11 तारखेर म्हजो दुसरो भाव सोंपलो
आनी हे वादळ मोळ कशें म्हज्या जिवितांत आयलें. हांव 12वीक आसलो जावं म्हजे प्रिलिम्स हांव एक भशेन तयार करतालो आनी असलें वादळ मोळ आयलें तेन्ना शिकपाचेर मातसो विसर पडलो, आपणेचेरय विसर पडलो. तेच परी मोगाच्या भाव भयणीनो 4 म्हयने जातात थंयच आसले. जनवरीक पावस सोंपलो जाल्यार जावं तेच परी जावं एप्रिलांत म्हजो कजनान आपलो जीव सोंपयलो भायल्या गांवांत. आनीक एक वादळ मोळ म्हज्या जिवितांत, कित्याक हो कजनय म्हाका लागशिल्लो आसा. आनी तिसरें म्हजी ग्रॅनी आपुरबायची म्हजी डॅडीची मामा म्हजी, जाल्यार सदांच जावं हांव म्हणटालो 4-3 मोडणां आमच्या घरेब्यान, जाल्यार जुनाक ह्या दोग एक भशेन तरणाटे सोंपले ते पळोवन, आपले नातू सोंपले ते पळोवन तिणें शॉक घेतलो आनी तिवूय जुनाच्या म्हयन्यान सोंपली. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, जाल्यार ह्या 6 म्हयन्या भितर आमच्या घरान कितलीं मोडणां? 3 मोडणां जालीं 2002 ह्या वर्सा. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हे वादळ मोळ म्हज्या आपणेच्या जिवितांत आयलें, कित्याक ही तिनूय मनशां म्हज्या जिवितांत लागशिल्लीं आसलीं. म्हजो सेकेंड भाव, हांव कितें सांगता जाल्यार म्हज्या दुसऱ्या भावाक सांगतालो आनी तोवूय कितें सांगता जाल्यार म्हाका सांगतालो. जाल्यार हें लागशिल्लें नातें म्हज्या दुसऱ्या भावा लागीं आसलें. आनी सदांच म्हणटालो, तो वावराक वेतालो आनी सदांच म्हणटालो, रोनाल्ड हें नाका, हांव तुज्या सांगता आसा, बरे भशेन तुजें आपोणें फुडें व्हर आनी हांव तुका जाय तो आदार करतलो. ताका लागून हें वादळ मोळ म्हज्या आपोणेच्या जिवितांत. दुसरें म्हणटलो म्हजो कजन, जेन्ना भायल्या गांवांतल्यान तो येतालो तेन्ना सदांच मिसाचे भेटीचो ताका मोग. आनी हांव जरी तर हॉलिडेंत आसा जाल्यार सदांच म्हाका आपल्या बरोबर मोटरसायकलीन एक भशेन मिसाक घेवन वेतालो आनी सदांच म्हणटालो, भिये नाका, हांव तुजे पासत मागतां, जाता तितलो तुका आदार करतलो, बरो यात्रेक सांग. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, तिसरी म्हजी लागशिल्ली म्हजी शेमाय. हांव एक भशेन घरांत आसा जाल्यार, हांव हॉलिडेंत आयलो जाल्यार सदांच तिचें बेस हांव घेयल्या शिवाय केन्नाच हांव परतून सिन्नारींत वचनासलो. ही तिनूय मनशां म्हज्या आपोण्याच्या जिवितांत लागशिल्लीं आसलीं, ती सोडली. आनी कशे भशेन 12th पास जालो आनी ओरिएंटेशन इयर ह्या वर्साक भितरसर जुनाच्या म्हयन्यान. आनी असोच नियाळटना, अशेंच दूख हे काळजान घेवन आसतना, निराशीपण काळजान घेवन आसतना हांवें म्हणलें जावं सिन्नार सोडचें अशी दिसली म्हाका, कित्याक ही 3 मनशां म्हज्या जिवितांतूय सोडली लागशिल्लीं आसलीं. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हें करता आसतना हांवें म्हज्या स्पिरिच्युअल डिरेक्टराक वचून मेळ्ळो, ताका सांगलें हांव सिन्नार सोडूंक सोदता म्हणून. आनी ताणें म्हणलें म्हाका, रोनाल्ड सारकें डिसिजन घे, वच प्रेयर रूमान बस, जावं नियाळ कर, ह्या दिसांनी जाय तो वेळ बी भशेन मागण्यांत सा. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय म्हणटा ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदली. आनी जेन्ना असोच ह्या यात्रिकान म्हज्या स्पिरिच्युअल डिरेक्टरान उत्मीक करून म्हाका सांगलें, वच आनी मागण्यान वेळ सार, सदांच वेळ सारतालो. आनी ज्या दिसा हांव ताचे लागीं उलोवंक गेल्लो त्या दिसा हांव फिरगोचेन भितर सरलो तेन्ना ओगेपणान म्हज्या आपोण्याचें नियाळ करता आसतना, हें दूख एक भशेन जेजू मुखार दवरता आसतना थंयसर पयत पुस्तक आसा. हांवें पयत पुस्तक म्हज्या हातांत घेतलें आनी पयत पुस्तकांतलीं उतरां म्हज्या दोळ्या मुखार संपडलीं. ती म्हणजे मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. सगळीं तुमी खुश करतात आनी पयशाच्या बाराकार आसात ती म्हजीशी याद, आनी हांव तुमकां कितें करतलो? शांती समाधान दितलो. कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीत काळजाचो. म्हजें जो सोंपें आनी व्हडू म्हजें अशें जेजू थंयसर म्हणटा. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या उतरांतल्यान हांवें म्हज्या जिविताचें नियाळ केलो. हें संकोश, हें वादळ मोळ म्हज्या आपोण्याच्या जिवितांत आयलां जाल्यार हांवें सगळें जेजूच्या हातांत घातलें. जेजू म्हणटा हांव शांती समाधान तुका दितलो. जाल्यार जेजून ह्या म्हज्या आपोण्याच्या जिवितांत ह्या उतरांतल्यान शांती समाधान हाडलें. सदांच मागण्यान बसतालो जेन्ना ह्या मनशाचो, ह्या लागशिल्ल्या मनशाचो म्हाका उगडास येतालो आनी हे कोश म्हज्या आपोण्याच्या जिवितांत आयिल्ले हे जेजू मुखार दवरतालो. आनी तो जेजू म्हज्या ओगेपणान केल्ल्या मागण्यांतल्यान म्हाका शांती समाधान दितालो, म्हज्या आपोण्याची वाट फुडें करून. आनी आयज हांव या मोगाच्या भाव भयणीनो, जाल्यार ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत हांवें बदल्लें, जिवीत देवाक भेटयलें.
आयज फ्रांसीस शावेराचे जिविताचे नियाळ करून ओगेपणांतल्यान ताणी केल्लो नियाळ आपल्या जिविताचो हे भाशेन ताकाय आदाराचो जालो आपले जिवीत बदलूंक जेजूचो गवायचो. आयच्या पयल्या वाचपाचे नदर घातली जाल्यार इस्रायल पोरचेची खबर मेळटा. इस्रायल पोरचेक देवान आपली पोरसां एक भाशेन विचून काडलेली मोकाट, पूण आपल्या वायट पुण्यातल्यान आनी तशेंच आपल्या वायट जिवितांतल्यान देवाच्या आज्ञा ताणी एक भाशेन मोडल्यो. आपल्या जिवितांत पाळून ती विसरलेली आनी तांचें जिवीत कसलें जाल्लें एक सुकून भावून बेतल्या पानां सारकें जाल्लें म्हूण इसायास प्रवादी एक भाशेन सांगता. आनी आपले मागणे ह्या इस्रायल पोरचे खातीर देवा थंय उबारता आनी ओके भाशेन तो भरवंसो दिता तांकां. सोडवणदार येतलो आमकां ह्या वायटांतली निवारून तुमकां बरेंपण दाखोवंक आनी एक भाशेन तुमकां सगल्या बरेपणान करूं हो भरवंसो इस्रायल पोरचेक एक भाशेन दिता इसायास प्रवादी. जाल्यार तोच तो जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी ह्या संवसारांत जेजू जालो आमच्या जिविताचो भरवंसो. आनी जेजू म्हणटा आपूण नव्यान येतलो. ताका लागून आयच्या शिवबर्णान जेजू म्हणटा जागृत रावात, तयार रावात. दोनी केन्ना येतलो तो खबर जाल्यार ओगेपणान आनी तशेंच जागृतायेन आनी सगळी तयारी ह्या जेजूक मेळूंक आमच्या जिविताची तयारी करून देव आयज आमकां आपयतना आयज फ्रांसीस शावेराच्या जिविताची नियाळ करून दोनी संदेश तुमचे मुखार दवरता. पयलो संदेश फ्रांसीस शावेराच्या जिविताची नियाळ केलो जाल्यार जावं ताणें आपल्या जिविताचे नियाळ करतना जावं सायलंट रिफ्लेक्शन ऑन हीज एम्बिशन जाल्यार आपल्या जिविताच्या हावेसाचेर ताणें नियाळ केलो. आनी ताचो जिविताचो हावेस कितें जावन आसलो सांगलें पळया. ताचे जिविताचें एम्बिशन कितें जावन आसलें? व्हडली नामना जोडून व्हडलो मनीस जावन हो संवसार चिकून घेवंक ताचो एक भाशेन एम्बिशन ताचो हावेस जावन आसलो, ताचें सपन जावन आसलें. पूण आपल्या जिवितांतल्यान ओगेपणान आपल्या जिविताचे नियाळ केलो आनी भागवत इनाज ते लॉयलान जेजूच्या उतरां ताच्या काळजांत घातलोली ती. जावं मार्क चॅप्टर 28 वर्स 36 आख्खो संवसार सोडीत पूण तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार. ही उतरां आपल्या जिवितांत ताणें ओगेपणान नियाळ केली. जे एम्बिशन तो घेवन आसलो ते एम्बिशन एक भाशेन ताणें सोडून दिलें. व्हडलो मनीस जावचो पूण ताचें एम्बिशन ताचो हावेस जालो कोण? जेजू. ह्या जेजू खातीर कितेंच करूंक तो तयार जालो. सगळें सोडलें ह्या जेजू खातीर आनी ह्या जेजू खातीर आपल्या जिविताचें अर्पण ताणें केलें. आपलें जिवीत ह्या जेजू खातीर भेटूय दिता. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत जियेतना म्हजो हावेस कितें काय? व्हडलो जावं, नामना जोडूं, ग्रेस जावं, पळय काय म्हजो जिविताचो तेगो, म्हज्या जिविताचें सपन जेजू काय? हांव ताका रोख पळोवन हो पयलो विचार, हो पयलो संदेश आमच्या जिवितांत करून देव आमकां आपयता भागवत फ्रांसीस शावेराच्या वचून. दुसरी वस्त भागवत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार हीज सायलंट रिफ्लेक्शन ऑन सेल्फ डिनायल. म्हणजे आप दोमावणेचेर आपल्या जिवितांत ताणें ओगेपणान नियाळ केलो. आनी आप दोमावणी म्हणल्यार कितें? आमच्या जिवितांत त्याग सॅक्रिफायस करूं. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, जरी तर आमी मार्कूचो चॅप्टर 8 वर्स 34 परतून वाचलो जाल्यार थंयसर आमकां अशीं उतरां मेळटा. कोणाक म्हजो पाटलाव करून खुशी आसलो जाल्यार ताणें आपल्याकूच खुशेक पाट पडची. दिसाच्या दिसा आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचे. 3 वस्तू आसा. आपल्या खुशेक पाट पडची, दिसाच्या दिसा आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी तेच परी म्हजे फाटल्यान येवचें म्हणटा जेजू. आनी भागवत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार आपल्या जिवितांत ओगेपणान आपल्या जिविताचेर नियाळ केलो ताणें. आनी आपल्या जिवितांत जेजू खातीर सगळें सोडून दिवंक, सगळी खुशालकाय सोडून दिवंक एक भाशेन आपल्या जिविताचो त्याग सॅक्रिफायस ताणें केलो. ह्या जेजू खातीर कसले कस सोसूंक, कसलो दुबाळो सोसूंक तो फाटीं सरूंक ना. आनी तेच परी भागवत पावलो अशें म्हणटा, जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे जियेता. इट्स नो लॉंगर आय हू लिव बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. ह्या जेजू खातीर सगळें करूंक भागवत पावलो तयार जालो आपल्या जिविताचें अर्पण करून जीव दिवंक आनी सगळें सोसूंक. भागवत फ्रांसीस शावेरान हेंच आपल्या जिवितांत केलें. आपलो देश ताणें सोडलो, माय देश आमच्या गोंयांत आयलो, आमच्या भारतांत आयलो. एक याज्ञीक कसो, सादो याज्ञीक कसो सगळें सोडून दिवन सादेपणाच्या वस्तूंनी तो जियेप. असले त्याग ताच्या जिविताचे. आयज ओगेपणांतल्यान केल्ल्या नियाळान आमच्या जिविताचेर नियाळ करून त्याग सॅक्रिफायस
जावं आपतोमाणेचेर नदर घालून आमचें जिवीत देवाक भेटून देव आमकां आपयता जाल्यार म्हज्या भाव भयणीनो हे क्रिस्तान्याच्या काळांत आमी आसा आनी क्रिस्तान्याचो काळ परमशान बरोवन जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयारी करून आमकां आपयता तर बागून आशिश शाबरान ओगेपणान आपल्या जिविताची जागृताय सांबाळली आमी आमच्या जिविताच्या ओगेपणान जागृताय सांबाळून जिवीत बदलून सदांच ते जेजूच्या येण्याक जेजूक मेळूंक तयार आसूं देवाचीच करपाक बागून आशिश शाबराचे मोसरीत आयचे आमकां दरेकल्याक मागून घेवया आमी हे वेळार सोंपली आमी विरमया भावार्थी आमी त्याच देवाचेर भावार्थ करून आमच्या जिविताची यात्रा चलता ह्या वेळार आमकां आशिल्लो भावार्थ त्या भावार्थी गुटांतल्यान उद्यान सोंपली बरोबर म्हणया स्वप्नांतल्या देवा सोडविदार त्या बापा सरकार आनी तुमच्या आसना आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या सिद्धा आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावर बेंगुरबी समावलो आत्मान मरिदान सोडवलो कॉस्पलाका तरेने गोसले तेका गोसार सोडलो तो मेलो अंधकानी कुपिलो तो मल्ल्यामध्ये ठेवलो तिसऱ्या सामेलन दोज करून सरलो स्वर्गात सोडलो सोरपोर विदार त्या बाबाच्या आश्रयात घुसलो द्वितांच्या मेल्यांची मस्ती करून घेतलो स्वप्नांता पवित्र आत्म्यान कातोय पवित्र भक्तांचे एकठार पातकुचे बक्षुनी कुडीचे छानपण सासऱ्याचे जिवीत आमेन त्या वेळार परवशन करून भावार्थन करून ते आमची मागणी बागून आशिश शाबराचे मोसरे ते बतायन उबा आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी क्रिस्तांच्या मोगाचो कोण ओळखून आपले पोचेक वांटून ते बोरी वावरल्या पुरोवून देवा लागीं मागुया दोयार बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काबूल कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्याचे चिंती नासतना पोचेचे सेवे आनी बरेपणा खातीर फावो देव सवलती निर्माण करून ताका बापाची कृपा मागोया दोयार बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काबूल कर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन ओकेपणान नियाळ करून आनी आमी वायट जिवीत जियेतात जाल्यार ताची देख घेवन आमचें जिवीत बदलूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागोया दोयार बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काबूल कर. आमी सगल्यांनी आमच्या उलोवप्यांत वागणुक्यांत दिसा दिसपट्या जिवितांत जेजूचे सावळे कालात जियूंक ह्या बोरी क्रिस्त येण्याचो काळ फलादीकपणी आमी सारूंक आमकां बापाची कृपा मागोया दोयार बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काबूल कर. गोसरकीचे बापा कालपिताये तुझे पायाशी आमची मागणी उबार त्या वेळार थोडी थोडी बरोगीच रावया आनी आमची मागणी आमची कास्को पडचो ओके पडार देवाशी उबार बाबा भक्तीपडान भावार्थांची मागणी तुझ्या पायाशी दवरली तेमकां सगळ्यांक फावो करून मागतना सदांच आमच्या जिविताचेर फकीपणान नियाळ करून जिवीत बदलून जावं जिवितांतल्या तुझे गोवाय जावं तुजी कृपा आमकां दरेकल्याक फावो ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. Kalvaraco
मानतोसले जाव म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आख्खे पवित्र सोल्याच्या दबाक सोबेस्फोट बांदून घेवं. स्वर्गीच्या बापा तुवें आमकां दिल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका हुकूम दिता तितून दोयेन मानून घे तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता तशेंच आमचे वरवीं सासणाची सोडवण सोडून आमी पाव म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्फोट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परात आमचे देवाक ते निवासूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा सोरकाणी आनी सोडते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचे दार आमकां उगडले हे वरवीं तीर धरून आतां आमी आशा कावते तुवें बासायलोले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवता बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दरबारा संगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन गायता. सगळ्या पवित्रपणाचे तुझ्या पवित्रात्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयांची क्रिस्ताची खूण आनी आपले सुशेत पोस्ट मरण सुसुकवेच्या आदी ताणें पूर्ण घेतली तुका दिनवासून तो म्हूण तो आपल्याशी सांगलो आनी म्हणलो हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पडची. दिसभरी जेवण जातूच ताणें काळच घेतली तुका नव्यान दिनवास ती आपल्याशी सांगली आनी तुमी समज घेयात आनी हातले पिये ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचे लोक पातकाचे बॉक्सरम्याच्या तुमचे बसत आनी समज तुमचे बसत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासार आमकां फरकेले देखून आमी तुका दिनवासता आमचे तुजी कुडान तुका शेवतेले आमकां सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उदास फ्रांसीस आमचे बागवन बापा फिलिपनेरी आमच्या कोळी बापा आनी सगळे यात्रिकी फॉर्क बरोबर तिका प्रीत मुखान वाड पुनर्जन्मनाचो बरबस करून मेल्यार ते आमच्या भावपणाची मदीं करून आमच्या गोडच्यांची
सगळ्या पेसपडेक लागून सोपून गेल्ले चिकाक तांकां आमच्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तशें भोवसडीत मुखामोट पडोवंक फावता आमा सोमेस्तांची ह्या बेगी भोंवतणी समजलेची वेल्ले गांवांत रावतल्या तर एका कुटुंबाचेर बाबा तुजो आशिर्वाद कर आकबार मरीत ह्या मायज सांगत बागून से मारिये सोबत बागून दोंडुता बागून सेबास बागून फ्रांसिस आनी सर काळीत कामां उलयन त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाट तांच्या संगता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या जेजू वरवे त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक ओढण स्वर्गोद्वेदार बापा स्वर्गोंदोर आनी वैभव सासणाच्या सासना जेजूची पयली मागणी करूंक वयतना सदांच ओगेपणाच्या नियाटांतल्यान जिवीत बदलतली आनी जेजूचे कोबाय जातली देवाची मोगाळ भुरगीं जावं देवाची कृपा आमकां मागतना जावं एवढी मागणी मागून ताची शेवटचे मोजदीन जेजूचे पयल्या मागणींतल्यान उबार घ्या देवाच एकट्याच फुड्या बेगीनच निबारो आनी मनशाक सगळी सोंपेपणां फावो तर भक्तीपणान बाबाटान जेजूचे पयल्या मागणी ह्या वेळार आमी करूया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज चमकय तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां तांणी पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वोन्नारा जेजू क्रिस्ताचेर एक आमी बरोबशान वतरायता तर आमकां तुजी दार काकुतीन सर पात्रांतली सुरय आनी सर आतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोदरी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हूण शांती करीत आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसता आनी तुजी कशी पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जे येताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासना आमेन सुमेची शांती सरकार तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक कुशलकायेन शांती दियात देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमे जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्या नगोत आमी शिंक वता ती आमचेर सक्ती आनी खास तारीन आसा पूण तुजे काकलुतेन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडी भलायकी आनी पद दी पतोचीस ह्या वेळार तुज्या म्हज्या आसान ह्या उंड्यार पानी उरपाचें इतोट आसा बाबाटान हे जेजूक आपल्या काळजांत शेवतात ती सगळी अभिस्पाव सुम्यांत म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे काळजांत म्हाका बलगी मेळटली मागीर पळोवन गेल्ल्या सुमनान कलेक्शन जालां 17,770 आनी 5 रुपया तुमकां कालसाची खोलाय साकून देव बरें करूं 3 तारखेक कितें 3 तारखेक कितें आमच्या आस्कऱ्याचे परब आनी ह्या परबेच्या निमतान वर्सां वरां 4 मिसां जातालीं ह्या वर्सा कितलीं मिसां 2 मिसां आसतलीं पयलीं मीस 6:30 वरांचेर जातलें आनी ह्या पयल्या मिसान आमची तरणाटी आनी तशेंच देव संदेशकारां भाग घेतली तुमी म्हणटली आमकां येवंक जायना तुका तरणाट्यांक आनी तशेंच जावं तरणाटी आसा तांकां आनी देव संदेशकारांक पयले मीस आमी दवरलेले आसा जाल्यार ती भाग घेतली दुसरे मीस परबेचेर जातले 8:30 वाजता आनी हे PPC आमची वांगडी आसात ती ह्या मिसांत वांटो घेतली तुमी म्हणटली परतून आमच्यान येवंक जावचें ना तुमकां हे मीस जावं CCR TV आसा ताचेर लायव्ह पळोवपाक मेळटलें ह्या मिसांत तुमकां लायव्ह एक भाशेन वांटो घेवंक मेळटलो जाल्यार घरा लागीं एक भाशेन
हें आमी केलां ह्या मांडवळ सांबाळ्ळ्यार हिवूय मांडवळ फेस्ता दिसा तुमी बरे भशेन सांबाळून आमकां आदार दितली म्हूण आदी फुडें तुमकां निर्वस्त चवथेर साकून आमच्या सायबीणच्या नोविनांत आमची एक भाशेन नोविनां सुरू जाता सायबिणांची परबी माडयेचेर आशिर्वाद जातलो दुसरे मीस जाल्या उपरांत आनी तेच परी 5, 6 आनी 7 तारखेर सायबिणांचो त्रिदून आमी करतले सांजे 5 वाजता तशेंच सकाळीं सदांची परी 6:30 वाजता आनी 7:45 वाजता मीस आसतली सरी मांडवळ जावं घातलेली आसा ती बरे भशेन सांबाळटली म्हूण आमी आस बाळगिता इगोस्मातीच्या कायद्या आनी नेमा परमणे कासार सावन फुडें सरले वेन क्लेटो डी सिल्वा आग्वार विलिंग्टन जोआव सिल्वा आनी सुसाना अग्नेला लासो गाबान काळशेता वेल्ली व्हंकलेचें नांव सेलिब्रिटी डिकॉस्टा आग्वार कुस्तोदियो डिसोजा आनी बेर्ता डिकॉस्टा गाबान सांगे ही तांची दुसरी चीट कासासून फुडें सरला निकानोर रोझे आल्मेडा आग्वार क्लिफ्टन आल्मेडा आनी निर्मला मारिया आल्मेडा गांवांत बागा वेल्ली व्हंकलेचें नांव मेल्विना वेनेली रॉड्रिगीस आग्वार मेलिचिको हेनरी रॉड्रिगीस आनी साबिना आंचेला रॉड्रिगीस गांवांत कार्मल ही तांची पयली चीट ह्या कासऱ्यांक कसलीच आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवंक तुमकां कायदो आसा उबी रावया प्रार्थया तेवा आमच्या बापाक सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलो आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत पतीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच अक्कल्या देण्याक लोटूंक तूं आमकां शिकयता हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचे आनी तुमच्या कुटुंबाचेर वागून प्रशिश्यावरेचे मोसरेन ते आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आमेन वचण्याक क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार